Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos. आज सेंट्रल गवर्नमेंटान जे एसटी रिजर्वेशन डिसीजन दिला ताजेर एक सिद्ध जाता कि एसटी म्हळ्यार जे गोंयान आमी कोंकणीन मूळ गोंयकार म्हणटा तांचे चिटींग सेंट्रल गवर्नमेंट आनी डबल इंजीन सरकारान कंप्लीट केल्लें आहा. तांकां पयलीं हांगाच्या इंजिनान फटयलें, आतां तांकां वयर व्हरून वयल्या इंजिनान फटयलें. दुसऱ्या प्रदेशांनी आमी पळयलां की एसटी रिजर्वेशन धरत करूंक जाय जाल्यार कशे भशेन करूं येता तें. हाजेर सविस्तर चर्चा जाल्ली आहा. असेंब्लीन हांवें रिजोल्युशन मूव केल्लें गेले खेपे आनी हे खेपे ताजेर चर्चा खूब जाल्ली. हांवें जे खंयचे ऑथॉरिटी कडेन हें पूश करूंक जाय तें हांवें पूश केलें. पूण सरकार एसटी गोंयचे मूळ गोंयकार कम्युनिटीक इलेक्टोरल म्हळ्यार पॉलिटिकल रिजर्वेशन दिवंक सोदना हें आज क्लियर कट जाल्लें आहा. आनी म्हाका दिसता आतां ह्या मूळ गोंयकारांनी चिंतपाची गरज आहा तांचो फुडार हे सरकाराच्या अंडर कितें आसा तो. दुसरें गोंयकारां खातीर एक क्लियर जाता की हो गोंयकार विरोधी सरकार. आज तांणी मूळ गोंयकारांक फटयल्या. लेटस्ट विक्टीम म्हणटा मूळ गोंयकार जाल्ले आसा आनी तातूंत एक सर्कल कंप्लीट जाला की गोंयकार विरोधी सरकार हो गोंयचो सरकार. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.